Motorists are continuing to drive through a designated no-entry zone on a road in Darbandara, raising serious road safety concerns. The repeated violations are increasing the risks of accidents, especially for pedestrians and vehicles using the correct road. Local residents and commuters have urged authorities to strengthen enforcement, improve signage when needed, and take strict action against offenders to prevent any untoward incidents. म्हणटा तर धारबांदोडा जंक्शनाचेर म्हणजे तो मातसो फुडें जे कोण टू हें जाल्लें आसा वन वे जाल्लें आसा म्हणजे थंयसर कितें जाता एक्चुअली आतां पोजिशन अशें आसा तर सायनबोर्ड आसा म्हणजे एक सायडीन आसा म्हणजे जेन्ना धारबांदोड्याच्यान जर मोल्यां वयता ते सायडीचो जो एक सायनबोर्ड आसा तो विजिबिलिटी सारकी दिसना आनी ताका लागून जे कर्नाटका सायडीच्यो ज्यो गाडयो आसा म्हणजे जे कोण कर्नाटकान वयता आसता पळय तो स्ट्रेट रूट प्रिफर करता आनी ज्यो मोल्या साकून गाडी येवपाच्यो आसा ते मेन सारके आपल्या हेजेर येता पोजिशनाचेर येता म्हणजे रोडाचेर ते सायडीन येता हे रॉंग सायडीन गेल्ल्या कारणान थंय एक्सिडेंट जावपाची खूब शक्यता आसा आनी असो एक इन्सिडंट जातलो की थंय अपघात जावपाची शक्यता तर हांव हायवे ऑथॉरिटी कडेन मागता इवन कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन मागता की सायनबोर्ड आसा तो मातसो बरो तरी व्हडलो तरी लावचो आनी थंयसर एक नो एंट्री हे सायडीच्यान नो एंट्री रायट सायडीच्यान नो एंट्री आनी हे सायडीच्यान एंट्री अशें दोनी सायडीच्यान विजिबल दिसता लोकांक म्हणजे गाडी चलतना विजिबिलिटी जाता अशे तरेचे बोर्ड लावचे अशें हांव ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट करता.